मागणे सा फ्रांसिस शावेराक आमच्या भोव मोगाळा भाग्यवंत फ्रांसिस शावेरा तू आमकां देवा राखणो सगळ्या संकश्टांतली वायटांतली आनी अदृश्टांतली तू आमकां निवारताय तुझ्या देण्या पासत आमी देवाक आर्गां दितांव भोव भाग्यवंता तुझे मजतीन आमचें गोंय सुरक्षीत सांबाळ सगळ्या धर्माच्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडय तूं जेजूचो काळजीदार शीस आमकां भावार्थाचे काळजीदार गोवाय कर तुज्या आसण्यान आमचे वेली देंवचाराची पदवी नश्ट कर परदेसान वावुरतल्यांक तांच्या वावरांत आनी कश्टांत तूं तांचो आस्कारी जा आनी तांकां सुरक्षीत परतून गांव घरा पावय तूं भावार्थाचो बोडवो आमचे कुटुंब भावार्थाची मजबूत मंदिरां कर सगळ्यांक आमकां तुजे मजतीन देवाचे कृपेची देणी जोडून घे आमेन.